शी पाड पडल्या हे रेंजीकूच खंयच मेळना. हॅलो हॅलो हॅलो, आयकोंक येता मुगो? हें हें गो तूं सदींच म्हाका विचारतालें मुगो, हें बेळगांवसून बैल कितें हाडल्या म्हणून. बैल उपकारा पडले मुगो आतां. खंय कितें गो पेट्रोलाची ती रॅली काडलेली पळय. हय, बैल बैल मुगो, बैल कोणाले आठ पाडे हाडलेले, आठूय आठूय हांवें दिले मुगो. न्ही विकूना, भाड्या भाड्या दिले आनी सांगलें पयर म्हटलें तिंकां पयशे म्हाका पयशे दिवपाचे आनी तिंकां पेंड घालपाची. हय, गिरीशान बी व्हेल्ले. हय, वापरले काय ना एक दीस वापरो गो, मागीर म्हणून तांकां बैलगाड्यांनी भोंवन मागीर राजकारणान परवडटा तें. हय हय, तें सोड. ना ह्या दिसांनी तुका फोन करपाक कित्याक मेळना जाणा मुगो, आमी मुगो हें वाडटाले न्हू लोकांक सामान, कोणा कोणाक गरज आसा तिंकां. आमचे म्हाजे कडेन पयशे नाशिल्ले गो, आमचे कडेन खंय गो, आमकां लोकांनी पळय मदत केल्या न्हू. फॉरेनाक आमचे भाव भयणां आसा, गोंयकार कोण कोण, तेंच्यांनी आमचे कडेन दिल्ले पळय ते आमी सगळे जवळ जवळ 300 लोकांक वांटले मुगो. आजुनूय आमी हय वचपाचें आहा, काणकोणा वचपाचें हांव बैलगाडोच घेवन वचपी. हय हय हय, तुका फोन कित्याक केल्लो जाणा मुगो हांवें, हें तुगेलो बापूय मुगो तो हरशीं भायर बसतालो, आतां पावसान बस स्टॉप घेतल्या काय कितें तेंच्यांनी गो, पिता तेंच्यांनी पियों. हय, गोंयांतल्या मुगो बस स्टॉपार पळय चडशे तिनसांजची 7 जाली की ना 10 पर्यंत सामके बिजी, फूल. हय, त्या खातीर तेणें कॅबिनेटान आतां प्रमोद सावंतान बी कितें ठरयलां जाणा, त्या बस स्टॉपांकूच नंबर दिवपाचे. हय हय, बार्राकारांनी तिंकां सांगलां, कित्याक जाणा मुगो, आतां पळय पेंडेमिकाक लागून बार्रां बंद जालीं पळय न्हू, हे नाल्यार पिवपी आशिल्ले पळय ते कोरोनाचे सगळी हें आसा पळय न्हू, कितें करपाचें मोदीन, कितें करपाचें आमच्या मुख्यमंत्र्यान, कितें करपाचें सगळें पिवन बार्रानूच ठरतलें आसलें आनी मागीर तिंकां सांगतले आसले. हय, पितगीर तुका हय तुगेलो बापूय कितें उलयतालो जाणा, बापूय म्हणजे सगळेच गो. हय, आतां बार्राकार कितें करता, हें बंद आहा न्हू, तिंगा पार्सलां दिता मुगो आनी धाडटा. 2 प्लास्टीकचे ग्लास दिले की झाकडी जाय थंय वचून मारा म्हणून बरें पडलां तिंकां. हय, सो बापायक सांग दाखयता आं, तो बस स्टॉपार बसता पळय तेंचे हे सगळे गोंयांतल्या बस स्टॉपांक सगळ्यांक नंबर मेळटले वेवस्थीत. हय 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 हय, आनी तो बाबू कितें गो तुमगेलो, आं रोखडेंच हें ट्युरिजम सुरू करुया, ट्युरिजम सुरू करुया कितें तुमगेलो धाकटो बाबू गो, आनी हिंदी कसली मारता गो तो, गयला हें करेला हें. तिगेली हिंदी आयकून मुगो आमच्या म्हाका दिसता युनिवर्सिटीच्या ते प्रोफेसर, ते हिंदीचे प्रोफेसर बी आशिल्ले पळय, तिंकां नोटीस येयल्या की परती पीएचडी करा म्हणून. हय, पयलींची हिंदी वेगळी आशिल्ली न्हू, आतां तुमगेलो बाबू वेगळी हिंदी उलयता म्हणटकीर आतां तेंच्यांनी परती पीएचडी करूं नाका, कास्ताद हिंदी. हय हय, म्हणून ना ह्या दिसांनी हांव बिजी आशिल्लो, तुका फोनूय करपाक मेळना, मदीं मदीं तूंय म्हाका फोन कर मुगो. हय, आनी हें म्हाका एक शर्ट पळयता मुगो, शर्ट नाका नाका म्हारग नाका, 3000चो बी तो लुईस फिलीप तो तो नाका, 300चोच मेळ्ळ्यार पुरो. 300चो पॅण्ट आनी शर्ट दोनूय धरून 300. हो, आमकां परवडना बाये, मिनिस्टरांक परवडटा ते 3 3 4 4 हजारांचे शर्ट आनी पॅण्टी घालप. हय, म्हणून म्हाका एक हाड. आतां शॉपां बी ओपन जालीं की सेल जातले गो, कोट्याले आसतले न्हू गो. हय हय, म्हणून हांवें तुका फोन केल्लो. आनी हय, बापायक मातसो सांग थंय बस स्टॉपार राव पिवो नाका म्हणून गो, सकाळचें लोकांक रावूंक जाय न्हू गो, पिता पिता आनी थंय बाटल्यो बिटल्यो सोडून वयता म्हणून फोन केल्लो हांवें. ओके आं, आनी बैल हाडले पळय, ते बैल आतां अशे भाड्याक उपकारतले, कारण आमकां पेट्रोला परवडचें ना आतां बैलगाडयेत. बरें बरें बरें, बरें म्हाका एक कॉल येता आनी. हय हय, बैलांकूच लागून दिसता. बाय बाय बाय.